हुतात्म्यावरवीं शांतीच्या भानपासार सगळीं देखून आमी गायता एकलोच आमचो सोमीन एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बाप्तीस एकलोच आमचो दिवपाक. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. तुकाय हाचे दिसाक आमच्या नोवेनाचो दुसरो दीस आनी त्याच गोडीक चिटीचेर आमी आजच्या दिसाक आनीक एक नियाळ करता. विशय सदांचे भशेन सुरवातीच्या उतरांनी तुमकां आयकूंक मेळटलो. ह्या मिसान यादनीक भाव आमचो तुमचे पासत मीस भेटयता. हें गांवचें फेस्त तुमचे पासत मीस भेटयता आनी हांव किरीत भशेन हें मीस भेटयता. आल्रिया मार्कीस तांची आवय बापूय आलट आनी आंद्रिया मार्कीस आपल्या भुरग्याच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासतात. रुजाय सायबिणी ताणें मागलेले आनी सगळें बरी भशेन जावन तांकां भुरग्या जल्मलेच खातीर देवाक दिनवासतात. तशेंच तांची शेपाय शेमाय सायबीण मायके दिनवासनेचे मीस भेटयतात. एंटनी आनी ट्रिजा मार्कीस ह्या भुरग्याचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवें आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमची सवय आसो. तुमची सवय आसूं. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज व्हडा खुशालकायेन भरून आमी ह्या सेवा धर्मान वांटो घेता. आयचो विशय खुशालकाय वांटुया जेजूचे गोवाय जावया. जेजूचें जिवीत खुशालकायेचें. तो सदांच खुशाल जियेलो आनी ही खुशालची जोर ताणें दुसऱ्यांक दिली. जावं गोरिबांक, पिडेस्तांक, एकसुरी आदी. जेजूची देख घेवन जावं आमच्या घोराब्यान वो समाजान आमी तो दुसऱ्यांक दिवंक गरज. हें करूंक पयली सुवातेर ही खुशालकाय आमी आमच्या जिवितान अणभवूंक फावो. तेन्नाच आमी आमची सवय आसलेली खुशालकाय दुसऱ्यांक दिवंक पावतल्या. तर ही खुशालकाय वांटूंक जेजूचे गोवाय आमी जावंक ह्या मिसा बेटीन आमकां कृपा आनी बोल मागुया. मोगाल बाबा भयणीनो, जिविताची खुशालकाय जावन आसा देवाचेंच देणी आमकां. जिवितान आमी सगळीं खुशाल आसलेली देवाक जाय. एक खुशाल देवाची तुस्त करतले, देवाची महिमा वाखाणटले आमचें जिवीत जावंक भोव गरजेचें. आनी हेंच दर एका दिसा आमच्या मागण्यांत मिसाचे बेटीन हीच देवाची खुशालकाय आमच्या जिवितान आमी हावून येता. ही मिसाची भेट बापाक उबारतना हेच दिनवासनेच्या उमाड्यांनी भरून खुशालकायेन ही मिसाचे बेटीन वांटो घेवया. आनी आमची सोस्कोताय गुडी साहित्य पावड आमच्या उतरान कोरण्यांनी जिविताची खुशालकाय दुसऱ्यांक वांटूंक, दुसऱ्या सोबत दाखोड करूंक आमी फाटीं उरल्यात. हे वेळार सगळ्या आमच्या चुकीची दूख धरून देवाची काकलुती कुलो मारुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातके सूर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बायगून सुदां संकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन.
kaglutko Krista kaglutko Krista kaglutko Somya kaglutko Somya kaglutko Somya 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 kaglutko प्रार्थुया थोड्योच कुड्यो गीत रावून आमची सोन एकल्याची कासकी मागणी इंते सभा बापा मुखार दवरुया. सूर पदवीदार देवा भू बागीवूंद आंकवार मारीची शेकाय आमकां फावो केले देखून आमी संतुश्ट आव. ही मोगाळ आवयची विनवणेन ह्या संवसारान सूर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गा सासणाच्या सुखांत आमकां पावय. हे आमी मागताव आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देवचे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. Amen. दोरदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. त्या दिसांनी फिलिपी शारांतली उरपोंच पावलीचे आनी सिलासाच्या आंगार आयली. अधिकाऱ्यांनी ताची आंगोस्त्रां पिंजून काडली आनी तांकां दांड्यांनी मारूंक लायले. खूब मार दिल्या उपरांत तांकां बुणकुणींत घाल्ले आनी तांची बरे भाशेन राखण करात म्हूण बुणकुणीच्या राखणदाराक फर्मायलें. हुकुमा प्रमाणे तांणी ताका भितरल्या कुडांत दवरले आनी तांचे पांय कोरोंड्यांनी घालून गोट केले. सुमार मोदयांनीर पावलो आनी सिलास मागणें करताले आनी गायनां करून देवाक वाखणटाले. ते दुसऱ्या कैद्यांनी आयकले. आवचीत एक व्हड दोरकांप जाली आनी बणकोण बुनयाचोयद हाल्ली. सगलीं दारां उक्तीं जालीं आनी सगल्यांच्यो सांकड्यो पडल्यो. जागो जावन बणकोणीच्या राखणदारान सगलीं दारां उक्तीं जाल्लीं देखलीं आनी कैदी पडून गेले म्हूण समजून तोरवार भायर काडून तो आपलो जीव घेवंक सोदतालो. पूण पावलून व्हडल्या ताड्यान म्हणलें, तुका कांयच वायट करूं नाका, आमी सगळेच हांगाच आसा. राखणदारान दिवो हाडूंक लायलो. मागीर तो ताकतिकेन भितर गेलो आनी सगलोच कडकडोन पावलूच्या आनी सिलासाच्या पांयां पडलो आनी तांकां भायर हाडून ताणें म्हणलें, सायबानो, म्हाका तारण मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका सांगलें, सोम्या जेजूचेर भावार दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. तेन्ना ताका आनी ताच्या घरांत आसलेल्या सगल्यांक सोम्याचें उतर ताणें परगटलें. रातच्या त्याच वेळार तांकां व्हरून ताणें तांची चवणां धुलीं
आनी थंयच्या थंयच ताणी आनी सगळे ताच्या कुटुंबान पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत ताणी ताका आपल्या घरा व्हरून जेवण वाडलें आनी देवाचेर बावाड दवरूंक आपणाक फावो जाल्लें देखून सगल्या ताच्या कुटुंबान खुशालाई केली. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलाय म्हूण सर्वेस्परा. सगल्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करतां. जबाब. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विस्वासी. सोगटां परस व्हडतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुज्या नांवाक वाखाणटां. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलाय आनी म्हजें काळीज गोड केलाय. म्हाका धिरान बोल्लाय. जबाब. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणांक बाळटा तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय आनी आतां म्हाका सांडूं नाका. जबाब. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. उद्गाराक सुली बी रावया. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, soy. Soy, soy, sorvesporak soy, soy. Koriba boy, koshi sogli. Zorek botak, Rauliawami, Kitle more, Kitle sobi, sobi. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, soy. Soy, soy, sorvesporak soy, soy. सर्विस्पोर तुमचे सोवे आसूं. Tumche soveasu. Słowa pormoni Jezu Chrystaचे शुभ वर्तमान. Mój matuka somia. हांवें केलां तितलें ताणें म्हाका सांगलां. अशी ती बायलेन गोवायकी दिली देखून त्या नोगरांतल्या पुस्कूळ सामारीकारांनी ताचेर बावाट दवरलो. देखून सामारीकारां ताचेशी आयलीं तेन्ना आपणाशी राव म्हूण ताणें ताचे कडेन मागलें आनी थंय तो 2 दीस रावलो. आनी ताच्या उतराक लागून आनी खूब जाणांनी ताचेर बावाट दिवलो. ती बायलेक म्हणटाली, आतां आनीक तुज्या उतराक लागून न्हय पूण आमीच ताका आयकलां देखून आमी बावाट दवरता. आनी तो खरोच संवसाराचो तारूख म्हूण आमकां कळोन आयला.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल बाबा भयणीनो, आयचो विशय करीतपणी आमच्या मुखार कुशालकाय वांटुया, पुरगोटणार जावया. कुशालकाय मोगाळ बाबा भयणीनो, देवूच ही कुशालकाय आमकां सोण एकल्याक जिवितान दिता. देवूच जावन आसा जोर कुशालकायेची. अशेंच ह्या विशयाचेर हांव नियाळ करतालो तेन्ना म्हजो एक इश्ट ताच्या वाडदिसा सोमयार तो म्हणटालो, आयज म्हज्या जिविताचो व्हड कुशालकायेचो दीस. आनी कित्याक लागून गाय हेर वाडदीस ताणें जिविताचे समारंभूंक नासलेले गाय समारंभलेत. हो वाडदीस ताच्या जिविताचो 21वो वाडदीस आसलेलो. तरणाटे पिरायेर पावलेलो तो. आनी असल्या वेळार ह्या आपल्या 21व्या वाडदिसाक ह्या तरणाट्यान म्हजोच इश्ट हे फिरगोचेन जे हांव वावुरतालो आनी चोड लागशिल्ल्यान आसलेल्यान ताणें म्हाका अशें म्हणलें, फादर, हो 21वो म्हज्या जिविताचो वाडदीस हांव व्हड करूंक सोदिना. म्हाका फकत तुजो आदार जाय. ह्या दिसा सकाळचो वेळ दनपार म्हाका किरीतपणी खंयच्याय एका भुरग्याच्या घरांत वा जाणटेल्याच्या घरांत तांचे बरोबर सारूंक जाय. आय वॉन्ट टू स्पेंड हाफ ऑफ माय डे ऑन दॅट डे टू स्पेंड विथ द लेस फॉर्च्युनेट. आनी किरीतपणी ह्या म्हज्या इश्टाक घेवन ताचे फामिलीक, म्हजी फामील, आमी एक मिसाचें बलिदान ह्या मादर ट्रिजाच्या घरान अनाथ जंय बाबा भयणां आसान तांचे बरोबर ही समारंभणी केली. ल्हानशी केक ताणें थंयच कातरली आनी एक ल्हानशें जेवण तांचे बरोबर केलें. आनी सूर शेवटी येवपाच्या वेळार ही जाणटी बाबा भयणां आसलेली ती एकलो जेन्ना हो तरणाटो तांचे बरेक वेतालो तेन्ना एक ल्हानसो गिफ्ट दिवंक ती ताका आशिर्वाद दितालीं. आनी ह्याच कार्य सांजच्या वेळार जेन्ना तांचीच लागशिल्ल्या बरोबर ही समारंभणी केल्या उपरांत रातीक न्हिदूंक वेताले तेन्ना हो तरणाटो अशें म्हणूंक लागलो, आयज म्हज्या जिवितान खरेपणी हो कुशालकायेचो दीस. कित्याक इतल्या सगोट बाबा भयणांनी म्हाका आयज बेसांव दिलें. म्हाका म्हज्या शापाय शामायेचो उगडास जायलो. I remembered my godparents or my grandparents. कित्याक ती जे भाशेन तेस जाले उपरांत आताक धरून म्हाका बेसांव दितालीं ते भाशेन ह्या जाणट्यांच्या घरान गेलो तेन्ना, भायर सरतालो तेन्ना ही एक वांगडी हो देवाचो आशिर्वाद म्हजेर उरतालीं. आनी ह्याच खातीर हो तरणाटो म्हणटालो, आयज म्हज्या जिवितांत हांव खरेपणी कुशाल आसा. कित्याक इतल्या सगोट मनशांचो देवाचो आशिर्वाद म्हज्या जिवितांत आसा. आनी ह्याच खातीर हांव कुशाल. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी म्हणटात इल्ली कुशालकाय आमी वांटता ती वांटल्या उपरांत दुपेट जाता. घडये तरणाट्यांची तूक नासलेले जायत. घडये आपुणूच आपलो वाडदीस तांचे बरोबर समारंभूंक ही आपल्या जिविताची कुशालकाय तांचे सवें तो वांटूंक सोदतालो. पूण ताच्याहून अदीक कुशालकाय तांचे वरवीं ताणें आपल्या जिवितान अनुभवली. आयज मोगाळ बाबा भयणीनो, देवाचें उतर आमकां कितें सांगता काय, कुशालकायेची जोर सुरवात खंय आसा काय. कुशालकायची जोर जावन आसा देवा सोवें. आनी जेन्ना आमी आमच्या जिवितान देवाकूच आमच्या जिविताचो मास करता तेन्ना खरी कुशालकाय थंय आसा. ह्याच खातीर बागेवन आगोस्तीन अशें म्हणटालो, Our hearts are made for God. They are restless until and unless they find their rest in God.
आमची काळजां उसांबूळ आसात ती देवाशी पावल्या शिवाय तांकां तारना. आयज मोगाळ बाबूनो, आमच्या समाजाचेर, आमच्याच खासगी जिविताचेर, ह्या संवसाराचेर नदर मारुया. दूर एक मनीस आपल्या जिवितान खुशालकाय आपणावंक वावुरता, पूण ती वेगवेगळे तरेन जायत. आमी ल्हान भुरग्यांच्या जिविताचेर नदर मारुया, जी आमची इस्कॉलाक वेतात. तांच्या जिविताची खुशालकाय कितें काय, पूण ती सजमतात हें इस्कॉल, दर एक क्लासीन बरो एस हांवें मेळून घेतलो, बरो रँक मेळून घेतलो, हांव खुशाल. इफ आय सेक्युअर अ गूड पर्संटेज, अ गूड रँक, आय एम हॅप्पी. तांचे आवय बापूय तांचे कडल्यान हेंच आवड येतात. ताणें बरे भाशेन शिकचें, बरे मार्क्स घेवचे आनी ही खुशालकाय आपल्या कुटुंबांत हाडची. आमची तरणाट्यांचेर नदर मारुया. तरणाट्याच्या जिविताची खुशालकाय कितें काय, गुडी जायते पावट सजमतात म्हजे लागीं लेटस्ट मोबायल आसप ही म्हाका खुशालकाय, बरें न्हेसप खुशालकाय, हांवें बरे भाशेन म्हजो फिजीक मेंटेन करप खुशालकाय, बरी हेअर स्टायल, हांव बरें दिसोंक जाय. दॅट वील ब्रिंग हॅपिनस टू मी. गुडी जायते पावट आमची एर मागीर वाडलेली आसा तरणाटे पिरायेर, म्हळ्यार तो मनीस सजमतलो खुशालकाय म्हळ्यार बरें घर घेवया, बरें मोटोर घेवया, बरी शिर्वीस, ही म्हाका खुशालकाय दितली. लग्न जाली घोडे म्हणटलीं इन आर रिलेशनशीप, आमच्या जिविताच्या संबंदान आमी एकामेकाच्या सांगातान येता, तुवें जिविताची खुशालकाय सोदुया. पूण जायते पावट वेगवेगळ्या जिविताच्या बेसान आमी जियेतना सगल्यो वस्तू आसून पुरयान आमी खुशाल आसात काय. जायते पावट आमची भुरगीं खुशाल नात. फर्स्ट रँक मेळ्ळा खरो, पूण तरी आसतना पर्संटेज बरी येवंक ना. हांव पळोवंक बरो दिसता, न्हेसूंक बरो दिसता, पूण तरी आसतना म्हाका जिविताची खुशालकाय ना. काळजान हांव खुशाल ना. म्हाका घोडे बरी सर्वीस मेळलेली आसा, घरदार आसा, पूण तरी आसतना खुशाल ना. घोडे आमी फामिलीची वांगडी घोव बायलां कशीं भुरगीं आसात, सगळे आसा, पूण तरी आसतना खुशाल नात. कित्याक लागून काय. खुशालकाय आमच्या जिविताची कित्याचेर परतून दवरलेली आसा काय, हो प्रश्न. आनी आमी म्हणटल्यात खुशालकाय सूर शेवटी देवाचेरूच दवरलेली आसा. आमकां शुभ वर्तमानान आमी घोडी निमण्योच वड्यो घेतल्या त्या चवथ्या आवेस्वराचो जुवांवांचो, जंय ही सामारितान वस्तरी जेजू सरशी ह्या बांयच्या कांठार ह्या ओरोण्यांत आयिल्ली आसा. घोडेचे घोडेक दर एका दिसा हें उदक व्हरूंक ती येताली, पूण तरी आसतना तिची तान बागोव नासलेली, ती खुशाल नासलेली. आपल्या जिवितांत सदांच्यो सैमाच्यो वस्तू आमी करतात, पूण तरी आसतना खुशाल नात. आनी जेन्ना जेजूक ती भेटता, जेजू तिचे लागीं भासाभास करता आनी उपरांत तो म्हणटलो, हांव जें उदक तुका दीन तें तूं पियेची जाल्यार तुका कदींच ल्हान लागची ना. उदक कसलें गाय, जिविताचें, देवाचे कृपेचें. जेजूकूच आपल्या जिविताचो माज करून घेवंक. घोडी वस्तुरी जायत्या संवसारी वस्तूंनी गुल जाल्ली आसली, जावं कुडीच्या वणावण्यांनी, जावं संवसारी आशा. आनी असल्या वेळार जेजू तिचे लागीं भासाभास करता. आनी जेन्ना किरीतपणी ही भासाभास चलता तेन्ना ही वस्तुरी ओळखून घेता, भासायलो सोडवंडार मेसियस तो तूंच. आनी ह्याच खातीर आपलो कोडसो थंय सोडून ती आपल्या गांवांत वेता. खुशालकायेच्या उमाड्यांनी भरून उडी मारून ही जेजूची खुशालकाय मेळ्ळे उपरांत ती वेता आनी म्हणटा, म्हाका प्रवादी मेळ्ळा. ताणें म्हजें आख्खें जिवीत म्हाका सांगलां, येयात ताका पळयात, येयात ताका मेळात. आनी हो सामारिताचो लोक जेजूक भेटूंक येता. खुशालकाय ही जेन्ना ही म्हाका मेळटा, हांव तीच ती मागीर परतून दुसऱ्यांक दिता. बरेपण म्हणटा तें, खुशालकाय म्हणटा ती म्हज्या आनी म्हज्या जिवितांत ती दवरूंक जायना. हांवें ती दुसऱ्यांक सांगूंक जाय, हांवें ती दुसऱ्यांक पुरगटूंक जाय.
आनी हेंच कितें शुभ वर्तमानान ह्यो स्टोरी सगळी आमकां मेळटा. हो लोक येता आनी जेसूक म्हणटा सायबा तूं आमचेशी राव. आनी जेसू 2 दीस ह्या सामारितानाच्या गांवांत रावता सामाऱ्या. आनी तुंय किरीतपणी हे 2 दीस सोंपयले उपरांत होच लोक म्हणटा आमी आतां तुज्या उतराक लागून न्हय पूण आमीच ताचे कडलें आयकलां ताका आतां आमच्या जिविताचो माज केला. ह्या खातीर आमी ताका किरीतपणी तो बासायल्लो सोडवणदार म्हूण ओळखून घेतात. तोच जावन आसा तारक म्हूण आमकां आतां कळोन आयिल्ली आसा. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी आमच्या जिवितान किरीतपणी सदांच खुशाल रावतली जाल्यार ही जेसू तावन येता ती देवा तावन येता ती खुशालकाय आमच्या जिवितान ओळखून घेवंक जाय. आनी ह्याच खातीर पयले सुवातेर देवाक आमच्या जिविताचो माज करुया. देवान आमकां घडये जायती ग्रेसकाय गिन्यान बरे गूण दिल्ले आसा जायत. ते म्हजे न्हय पूण ते देवाचे. आनी ह्याच खातीर पयले सुवातेर ओळखून घेवया आमच्या जिवितांत खुशाल आसूंक म्हजें जिवीत देवाचें देणें. माय लायफ इज अ गिफ्ट ऑफ गॉड. आनी जरी तर हें ओळखून घेता म्हजें जिवीत देवाचें देणें, देव म्हज्या जिवितांत आसने करून आसा हांव खुशाल आसतलो. हांव दुसरे कडेन खुशालकाय सोदूंक भोंवचो ना. कित्याक देव म्हजे बरोबर आसा जाल्यार कोणाच्यान म्हजेर आड वचूंक जातलें काय. हें आस्वासन आमकां आसूंक जाय. म्हजें जिवीत देवाचें देणें आनी देव जावन आसा म्हज्या जिविताचो माज. हें आमी आमच्या जिवितांत सोत ओळखून घेता तेन्ना ही जिविताची खुशालकाय इल्ली इल्ली आमच्या जिवितांत भितर सरतली. वी वील नॉट क्रेव फॉर हॅपिनस आवटसायड. कित्याक खुशालकाय म्हज्या जिवितांत भितर आसा. दुसरे सुवातेर हांव म्हणटलो म्हाका जिविताची खालतीकाय आसूंक जाय. आय नीड टू हॅव ह्युमिलिटी ऑफ लायफ. आनी जितलो हांव जिवितांत ल्हान जाता तितलो देवाचे कृपेन देवाचे खुशालकायेन वाडटा. आमच्या आदल्यांची म्हणणी आसा गोरवाक आनी देवाक पडोना. इफ वी आर प्रावड एंड आय से आय हॅव डन इट, इट्स माय वर्क, हें हांवें म्हजेंच उस्तोंगी केलां, थोड्योच घडयो खुशाल आसतलो. देन समवन एल्स वील बी देर टू कम्पीट वीथ यू. अशें आमचें जिवीत जाता. वी ऑलवेज कम्पीट वीथ अदर्स when we have pride, when we have ego. The other becomes a threat for us. दुसरो म्हाका एक दुस्मान कसो जाता जेन्ना हांव म्हजेरूच नदर घालता आनी हांवूच सगळ्यांत बरो म्हूण सजमोता. म्हाका ल्हानविकाय ना. असल्या वेळार तुज्या जिवितांत खुशालकाय आसची ना. You will always run a race, you will always compete with others and will be never satisfied in life. जिवितांत केन्नाच सॅटिस्फायड कसो आसचो ना. पूण जेन्ना तुका जिविताची ल्हानविकाय आसा तूं ओळखून घेता हांव हेरां बरोबर सांगातान म्हज्यान जिवीत जिवंक जाता. देवाचें देणें म्हजें जिवीत आनी जें कितें हांव करतां तितलें देवाचे मोहिमे खातीर म्हणून, तेन्ना खरी खुशालकाय तुज्या जिवितांत तूं अनुभवतलो, जिवितांत वयर सरूंक पावतलो. आनी तिसरी सुवातेर हांव म्हणटलो जे भाशेन पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा जेन्ना जेसू खरी खुशालकाय म्हूण हांव म्हज्या जिवितांत मानून घेता तेन्ना म्हजें जिवीत सारकें 7th हेवन कशें जावचें ना, स्वर्ग कसो. जिवितांत आघोडायूय आसतल्यो, जिवितांत त्रास आटेबिटे आसतले, जिवितांत आमी घडये आडकोड्यांक फुडो करचो पडटलो. पूण असल्या वेळार कसल्या मनान आमी तो फुडो करता हें भोव गरजेचें. पयलें वाचप आमकां बागेन पावलान सिलासाची खबर सांगता. शुभ वर्तमान परगडटाले, जेजूची ओळख दुसऱ्यांक दिताले तेन्ना लोक तांचेर गुरी घालतात, तांकां बणकोणीन घातलेले आसात. आनी असल्या वेळार तांची खुशालकाय वचना. ती खुशालकाय जेजू खातीर एकूच त्रास आपल्यांक सोंसचे पडटात म्हणून ते देवाक वाखाणटात, देवाची तुस्त करतात. हेड बणकोणीत आसलेले कोयदी आयकतात. कोणी कोयदी आसलेले मनीस जायते पावटी बणकोणीत आसलेले ते निराशेपणांची येतात. देर इज नथींग टू रिजॉयस.
तेगळे म्हणटले म्हज्या पातकाक वायट करण्याक लागून ही बणकोण म्हाका फावो जाल्ली आसा, कोण आमकां लागीं घेना, आमचें नांव आमचो आबरू ऑलरेडी पिड्यार जाल्लो आसा, समाजांत आमकां सुवात ना. एंड दे ऑलवेज हॅव बिटनस इन देयर हार्ट. पूण पावलू आनी सिलास कितें करता? देवाची तुस्त वाखाणणी करता ह्या आगोडाच्या वेळार पुरयान. आनी थंय आमकां व्हड मिलाग्र पळोवंक मेळटा. बणकोण आखीच भूंय काम जाल्ल्या भाशेन आलता, बणकोणीची दारां उक्तीं जातात. आनी असल्या वेळार थंय हांच्यो ह्यो सांगड्यो तोडून पडटात तेन्ना ताच्याहून व्हड मिलाग्र आमकां मेळटा. हो बणकोणीचो राखणदार आसलो, तो आपलो जीव घेवंक सोदता कित्याक कैदी पडोवन गेले म्हणून. आनी पावलू ताका म्हणटलो, कांयच वायट करिनाका, आमी सगळे हांगाच आसात. आनी हो बणकोणीचो अधिकार आसलेलो तो आपलें जिवीत बदलता. म्हजे तुस्त वाखाणणी वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितांत बदलणी नवसरणी येता. एक नवे जिविताचें पावल हो बणकूर राखणदार आसलेलो अधिकारी आपल्या कुटुंबा सांगाता जिविताची बदलणी करून देवाची तुस्त मोहिमा वाखाणटात. मोगाळ बाबा भयणो, सूर शेवटी आमच्या जिविताचो माज आनी हेतू जावंक जाय. कश्टां वेळार, आडकोळी वेळार पुरयान देवाची तुस्त, देवाचें बरेपण ओळखून घेवन आमी तें दुसऱ्यांक उत्तेजन जावंक, दुसऱ्यांक आमच्या जिवितांतल्यान देख जावंक जाय. आनी हेंच करूंक आयचो सेवा धर्म आमकां आपयता. खुशालकाय जिविताची दुसऱ्यांक वांटूंक देवाचे ओचेसूचे पुरगोटणार जावया. मोगाळ बाबूनो, आयज ह्यांक वार बारीक फुडें घालून हे मिसाची भेट आमी समोर उमतां तेन्ना ही जिविताची कुशालकाय आमकां आवडेता तेन्ना ही देवान दिल्ली कुशालकायनूच आमकां दवरूंक, पूण हीच कुशालकायचे पुरगोटणार आमी दुसऱ्यांक जावंक आंकवार मारीक फुडें घालून हे मिसाचे भेटीन सदां देवाचेर पातयेवन ताकाच आमच्या जिविताचो माज करूंक आनी देवाची तुस्त वाखाणणी करूंक आमकां कृपा आनी बोड हे मिसाचे भेटीन मागून घेवया. उबी रावया. ने वेळार आमची कालती मागणी आनी गोरसो देवा मुखार दवरुया. आमचो जबाब जातलो, दुसऱ्या सोवें कुशालकाय वांटूंक आमकां तुजो आदार दी बापा. सोगली म्हणया, दुसऱ्या सोवें कुशालकाय वांटूंक आमकां तुजो आदार दी बापा. आमच्या पवित्र सोवेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या दोन एका उतरांतल्यान आनी वांगडुकेंतल्यान कुशालकायेचें जिवीत जिवंक आपले पोरचेक नुमणें जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब, दुसऱ्या सोवें कुशालकाय वांटूंक आमकां तुजो आदार दी बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलेल्या पोचेची सेवा करतना आपलेपण सोडून सगलो भ्रश्टाचार पयसावून नितीच्या आनी शांतीचें जिवीत जिवन हाडूंक आनी सगल्यांक कुशालकायेचें जिवीत जिवंक आदाराचें जावंक बापा लागीं मागुया. जबाब, दुसऱ्या सोवें कुशालकाय वांटूंक आमकां तुजो आदार दी बापा. आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांनी नाझारेताच्या कुटुंबाची देख आपणावून आपल्या भुरग्यांक बरी तत्वां मुल्यां शिकूंक अशे तरेन तांचें जिवीत कुशाल करूंक जबाबदारेन वावल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब, दुसऱ्या सोवें कुशालकाय वांटूंक आमकां तुजो आदार दी बापा. कोविड-19 पिडेक लागून मुनिस्कुलाचे जायते वायट परिस्थिती आयल्या, तर आमचे लागीं घडटा ते भाशेन तांकां आदार दिवंक तांच्या जिवितांत कुशालकाय हाडूंक बापाची कृपा आनी बोल मागुया. जबाब, दुसऱ्या सोवें कुशालकाय वांटूंक आमकां तुजो आदार दी बापा. भोव दयाल बापा,
ह्या वेळार खालती आमची मागणी गोरसो तुजे मुखार आमी उबारल्यात. उदारपणान त्यो आमकां फावो कोर म्हण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. धुपाचो सोंसूर म्हूण धूमधूमी सोडटा स्वर्गांत. तेच बरी आमची दानां ईश्वरा तुजे मुखार. परमेश्वराक वरदाना, परमेश्वराक वरदाना, परमेश्वराक वरदाना, परमेश्वराक वरदाना. बेटोची सोमेस्तानी बेटोची. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या दांतले बलिदान आपल्या मोनाकानी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र विचाराच्या दाबान सर्वेस्पर मानून घेवंक. कोणवाल्या बापा, बागीवंत आंकवार मारी देवा मातीचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दयाल दीस घाल आनी आमचे स्वर्गीचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानवचें कर. तुज्या पुता जेजूची नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओयोशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्याक वारमारीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका वोन दिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकविलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 दोरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गांनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवे येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच पवित्र तूं सोगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दिनी पवित्र कोर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन गोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पसोद समोर पावची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी सुमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासनीक वराचे रगत. पातकांचें भक्षणे मेळच्याक तुमची पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत ती वारवतली. हे म्हज्या उगडासा करात.
Bavartaco gute porgotoja. Gesù melo, Gesù জীবন ছাড়া, Gesù Baba, Jezuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेसूची कुडन रगत जेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपरी तुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप आमच्या कुंवडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्या ते आमच्या बाबा म्हणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्योन जुजे तिचो पोती भाग्योन धर्म दिता आनी सोर काणी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनांचे सुखांत आमकां वाडवती. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर. त्या Jesu वरवीं, त्या Jesu सांगाता, त्या Jesu थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमच्या सुडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं, चे राज समकायो, तुजी गोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय सायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणीन पुडो दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भाशेन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सुरपातकांतली सुटोय आनी सुरवाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजीच शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणी तिका शांती दी आनी तूं सिकायक वटान सांबाळ. जची येता आनी रासवत चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती वांटुया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ओ आसा जिवो जेजू, आमकां सोन एकल्याक जिविताची कुशालकाय तो वांटा. येसुमेच्या जेवणात आमी वांटो घेतात ती सुकली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu, आमच्या काळजात रावूंक ये. सोम्या जेसू आमच्या काळजात रावूंक ये. बापा कडसून देवून आयलो आमचे सारको मनीस जालो.
तुझे येवजण जाले आमचे मोदें बिराड करचे बापा कडसून देवून आयलो आमचे सारको मनीस जालो सासना तुझे येवजण जाले आमचे मोदें बिराड करचे सुमियाचे ये आमच्या काळजात रावूंक ये सुमियाचे ये आमच्या काळजात रावूंक ये प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा भाग्यवंत आंकवार मारी देवा मातीच्या उगडासाक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पसोन दिलाय ह्या पसोणाची गोठायेन आमचे माये वरी तुजी खुशी पाडून स्वर्गार तुजी सासणाची सोडवण बघूंक आमी तयार जावं हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सूर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Ostriabitor sodo Gabriel no man corta Evece caruno drost Amcai corma sodo Evece caruno drost Amcai corma sodo रुजाय साहेबने आमचे पासोत विनंती कर Cristan basaila ti amka fawozaवच्या प्रार्थुया सर्वेस्परा तुझ्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या ताच्या कोश्टा आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हणून मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे ताय Akvar maik amche